हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी? सगलीं बरीं आहाय न्हू? आज कामां वयता आसतना एक फ्रेंडान फोन मारलो. अरे म्हाका मातशें सांबरा कोडे रेसिपी धाडी म्हणून मारलो. हांवें म्हळें हांव कामां वयतां. ओके चल, तुका आतां हांव रेसिपी सांगता कितें करूंक जाय ती. सांबरा कोडे कितें कितें जाय तें आयक. सांबार जाय वीच इज कोरिएंडर सीड्स, क्युमीन सीड हाफ टीस्पून, आनी तुका जाय गार्लीक जाय, तांबडे सांग जायो 4-5, सोय जायी, हळदी पीठ जावो आनी आमसाणी उदकान हांडपाची, थोडेंशें मीठ उडयपाचें. सो हें सगळें हांडपा तुवें. ओके, मिक्सरान मागीर फोंड मार बरें, पियाव टमाट घाल फोंड मार आनी मागीर तुगे आड्यान घाल तितून आनी अशें भाजून घे. भाजून घातरी मागीर तें मिक्सरान थोडें उदक वता न्हू तें तितून गुंडाय आनी तितून उडय. कोडयां मातशें पातळ करूंक जाय आनी तुका जाय तसो नुस्त्या त्या कोडयां भितर सोड बरें, आनी थोडेंशें मीठ आनी ग्रीन सांगो बी उडय आनी रुचीचे दवरी सारकी जेवपा. सो फ्रेंड्स, ही सिंपल आनी इजी रेसिपी म्हज्या फ्रेंडा. बाय फ्रेंड्स, मोग आसूं. सांबराचे कोडे थोडेंशें सांबार सिबेज उडयताय. ओके बाय, मोग आसूं. मेळया दुसरे पाटी.